देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक. जेजू सिनगोगान पावत असताना थंय देमसार लागलो एक व्यक्ती येवन म्हणटा, "तूं देवाचो पूत, तूं आमच्या खबरेक कित्याक आयलाय? आमकां नास करूंक आयलाय कितें?" म्हणून सांगता आसतना जेजू म्हणटा, "थोंड धांप आनी ह्या मनशांतल्यान भायर सर" म्हणून सांगता आसतना थंय कितेंच बादा करनासतना तेंचे देमसार धांवतात. जेजूच्या एका उतराक खालतीमान घालतात आणि थंय आसले म्हणटात कसल्या अधिकाराची उतरां ही. एकाच उतराक थंयसर देमसार समेत खाल जातात. वैभव भयणीनो, सिनगोगांत एक देवाळांत एक व्यक्ती आसा आणि ताका देमसार लागला. आणि देवाचे उतार, जेजू क्रिस्ताचे उतार ताच्यात हांव देमसार भायर धांवडायता. आज आमी तशेंच आमी खंयी आसल्यार आमच्या भितर जर तर काळोख आसा जाल्यार आमी काळोखाची भुरगीं जाता. पूण आज आमकां देवान विंचून काडलां उजवाडाची भुरगीं जावंक ह्या संवसाराच्या काळोखाची भुरगीं न्ही, बगरज देवाच्या उतराची, उजवाडाची भुरगीं जावंक, देवाचें मंदीर जावन देवान आमकां विंचून काडलां. ताच्या रगतान आमकां ताणें धुवन नितळ केलां आनी त्या रगतान आमकां पवित्र केलां. आमकां थंयसर संपूर्ण रितीन ताच्या आत्म्याक घेवन त्या आत्म्या मुखांतर आमी पवित्रपणाचें जिवीत जिवंक आमकां ताणें आपोवणें दिलां. पूण आज आमी कोणाक घेतलां? आज आमचें अंतस्करण धुवन नितळ जालां गे जेजू क्रिस्ताच्या रगतान वा आमचें काळीज थंयसर काळोखांत भरलां गे. पूण आयचें पयलें वचप म्हणटा तुमी काळोखाचीं भुरगीं न्ही बगर आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन आसांव. कित्याक कशें आमकां कळटा? आज आमचो बरवसो आमच्या काळजांत कितें जावन आसा? आमचो बरवसो जर तर सस्नीक जिवीत जेजू क्रिस्त बेगीनच येता म्हाका आपोवन व्हरूंक येता म्हणून जर तर त्या परवशान आमी जियेता जाल्यार खंडीत आमी उजवाडाचीं भुरगीं जावन आसांव. आनी सोर येता येवच्या बरी जेजू क्रिस्ताचें येणें जावंचार आसा. पूण आमी ह्या संवसाराच्या काळोखाक थंयसर आमी वळख जाल्ली न्ही. जर तर अत्म्यांत आमी जीव जोडुना जाल्यार खंडीत आमी काळोखांत आसांव. पूण आज जेजू क्रिस्त आमचे लागीं वैयक्तीक रितीन कितें सांगता म्हळ्यार आमच्या भितर असलें, आमच्या देवाळा भितर असलें सगळें तो ताच्या उतरांनी भायर धांवडावंक शकता. शुभ वार्ता आमचे भितर नवें जिवीत हाडटा. शुभ वार्ता आयकून भावार्थ दवरता आसतना आमचें जिवीत उजवाडाचें जाता. आमी उजवाडाचीं भुरगीं जाता. कित्याक देव उजवाड जावन आसा आनी तो उजवाड आमच्या भितर आसतना आमी उजवाड जाता आनी उजवाडाचीं भुरगीं आमी जाता आनी हीं उतरां आमकां बदलिता. देवाचीं दैवीक उतरां कशें जेजू क्रिस्त देवाळाक वचून थंयसर असलेल्या हर एकल्यांक तो धांवडायता. तशेंच ह्या घडये आमच्या काळजांत आमची कूड म्हणलें देवाळ तो नितळ करूंक शकता ताच्या उतरांनी मात्र. केदाळ आमी उतरां आयकत हांव अधिकारान भरलेलीं उतरां जावन आसात. शुभ वार्ता जावन आसा आनी जेजू क्रिस्तचो शुभ वार्ता जावन आसा आनी जेजूचो आत्मो घेतलेली आमी भागी जावन आसा. हांव केदाळा जेजू क्रिस्ता थंय जेजू म्हजो बदलाक म्हज्या बदलाक म्हणून हांव भावार्थ दवरतां. तवळ आमी ताचे सारकीं जाता आनी ताच्या पवित्रपणांत आमी वांटेली जाता. आमेन.